सगळ्यांक तुमकां देव बरो दिसता आनी मागीर मोगाचो येवकार ही आयची मिसाची भेटीन आयची मिसाची भेट आमी भेटयता देवाक दिनवासून आपल्या जल्मा दिसाक ही मिसाची भेट भेटयता चार्ल्स फेर्नांडीस देवान ताचेर आशिर्वाद घालूंक ही भेटीन मागुया. तशेंच दुसरे इंतेसांव सोंपून गेल्ल्या कामिलो डिसोजा हाच्या आत्म्या पासून आमी भेटयता देवान ताका सर्गीचें सुख फावो करूंक मागुया. तशेंच आमच्या मागण्यांत आयज दवरुया रिना गोन्साल्वीस आपलो जल्माचो दीस मनयता ताचेरूय देवान आशिर्वाद घालूंक मागुया. हेर सगळीं आमची मागणी देवा मुखार दवरुया. भो करून शेतकामत्या पासत मागुया जे दिल्ली कश्टवतात सरकार आमचो तांचेर आड गेल्लो आसा तांकां सगळ्यांक राख आनी सांबाळून तांकां जैत दी म्हूण मागुया. आमच्या सरकाराच्या मनान बरें आसा तें घाल म्हूण मागुया आनी आमच्या राज्याच्या सरकारा पासत आनी आमच्या लोकां पासत हे भेटेंत आमी मागुया. बापाची आनी पुताची आनी पवित आत्म्याची नावी सर्वेस्पू तुमचे सव्या आसूं. मोगाळ बाबा बीन आज आमी गोंयांत किरीत भाशेंत देव मंदिराच्या समर्पणाची उगडास करता. से कथिद्रल जावन आसा दिसपाचें देव मंदीर अशें आमी म्हणटा. किरीत भाशेन आज हें देव मंदीर आमी आख्खे गोंयचे महाधर्म प्रांता खातीर भेटयलेले ह्या समर्पणाचो दीस आज उगडास करतना जेसू बरो गोवंडी स्तोत्र 23वे पयल्या ओळीन आमकां मेळटा. हांव बरो गोवंडी म्हज्या शेळ्यांक हांव राखतां म्हज्या शेळ्यां पासत हांव जीव दिवंक तयार आसा. तर होच जेसू आमकां सगळ्यांक बरे आमी ताचे गोवंडी जाल्यार तो आमचो गोवंडी जाल्यार आमी बरे ताचे मेरू जावंक आमकां उलो मारता. आमी दिसा दिसपटी आमच्या जिवितांत बरो वावर करून ताचे उदीक आनी उदीक बरी खबर दुसऱ्यांक आमी परगटूंक वावरूंक ह्या दिसांत आमकां कृपा आनी बळ मागून घेवया. आनी पवित्र तीन फावो ते परी वांटो घेवचे खातीर पयले सुवातेर आमी पातकी म्हणून करून घेवन देवान एकामेका लागीं बॉक्सांनी मागून म्हणुया हांव पातकी आनी तुमकां आनी तुमकां सर पदवीदा देव आमची काकूत करू आनी आमची पातकां बसून आमकां सासणाच्या जिवितांत पावो. सोमया काकूत कोर, सोमया काकूत कोर, क्रिस्ता काकूत कोर, क्रिस्ता काकूत कोर, सोमया काकूत कोर, सोमया काकूत कोर. प्रार्थुया. सर्वेस्परा आनी सासणाच्या देवा हे सुवाते तुजी कृपा हो तुका उलो मारतल्या समेस्तांक तुजो आदार दी आनी हांगासर तुज्या बाबार्थ्यांची काळजां तुज्या उतरान आनी तुज्या संस्काराच्या बळान गोड कर. आमी मागता आमच्या सुम्याच्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुज्या आनी पवित आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनांक. इसायस प्रवादेच्या पुस्तकावेले वाचप. सर्वेस्पोर अशें सांगता नीट सांबाळात आनी प्रमाणीकपणान चलात कित्याक म्हजी सोडवण लागीं पावल्या आनी म्हजें प्रमाणीकपण उगडापें जातलें. सर्वेस्पराची सेवा करूंक ताच्या नांवाचो मोग करूंक ताची चाकरां जावूं
भोगतीन ताचे पांय पडटात त्या पोरक्या मनशा मुणगे सातवो दीस बसटोय नासतना पालटात तितल्यांकूय म्हज्या पवित्र दोंगरार पावयतलो. हांव तांकां म्हज्या मागण्याच्या घरांत संतोसतायतलो. तांचो होम आनी योद म्हजे वेदीर मानून घेतलो. कित्याक म्हज्या घराक सगल्या पोरजांक मागण्याचें घर म्हूण ओळखतली. देवाचें उतर हें देवाचें बोडकार जाबाब. हांगा मनशां मदें देवान तिकाण केलां. जाबाब हांगा मनशां मदें देवान तिकाण केलां. सर्वेस्वराच्या आंगणांत रिगूंक म्हजो आत्मो आवडेता ओंत्रेकता. म्हजें काळीज आनी सगलें आंग म्हजें जिव्या देवाक आनंदान उलासता. जाबाब हांगा मनशां मदें देवान तिकाण केलां. तुज्या वेदीचेर दोलबारांच्या सर्वेस्परा म्हज्या राजा आनी म्हज्या देवा गिरबोजाक कोरयान मेळटा बिराड आनी पाकोळ्याक पिलां काडूंक आयतो आसा गोंटेर. जाबाब हांगा मनशां मदें देवान तिकाण केलां. तुज्या घरांत रावतात ते मनीस कितले भागी. दीस रात ते तुजी वाकाणी करीत आसात. आमचेर नदर घाल देवा. आमची राखण कर. तुवें माकलोल्या बोलेपणान सांबाळ. जाबाब हांगा मनशां मदें देवान तिकाण केलां. आनी खुंयसोरूय अजार दीस काडचे परस तुज्या आंगणांत एकूच दीस रावूंक मेळ्ळ्यार अदीक व्हडलें भाग. पापयांच्या तोंबुनी बिराड घेवचे परस म्हज्या देवाच्या घराच्या उमरार पांय दवरूंकूच हांव अदीक भागी. जाबाब हांगा मनशां मदें देवान तिकाण केलां. जाबाब तांच्या सांगाता हांव तिकाण कोत्तलो आनी हांव जातलो तांचो देव आनी ती जातली म्हजी पोरजा. मार्क प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. दोनदू जेजूशी एकवटले एकटवले आनी आपणे जे केल्ले आनी शिकयल्ले तितलेय ताणी ताका कुडीत केले. तेन्ना ताणी तांकां सांगले, एकसुरे सुवातेर एकवडे येयात आनी मातसो विसव घेयात. कित्याक येती वेती इतली जाणां आसली की जेवूंक लेगून तांकां पुरसोत नासली. आनी ओड्यात चलून ते एकसुरे सुवातेर गेले. ते वेतात म्हूण पळोवन सभा जाणांनी खूंय ते पारकिले आनी पांय वाटेन सगळ्या नोगरांतान थंय वेगळीं वेगळीं गेलीं आनी तांचे आदी पावलीं. आनी ओड्यांतलो भायर सरतना जेजून पुष्कळ लोकांचो जमो देखलो आनी गवळी नासतल्या शिड्यां पोरी आसली देखून तांचे ताका चुरचुरे दिसले आनी सभार वस्तू तो तांकां शिकोवंक लागलो. जेजू ख्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोगार बाबा भयणीनो, आदल्या करारांत आमी जायते पावटी शेडयो आनी गवडी हांची खबर करता. एक गवडी एक किरीत भाशेन आपल्या शेडयांची राखण करता आनी आमी जाणो आदल्या काळांत किरीत भाशेन गवड्याक आनी शेडयांक व्हड म्हत्व आसलें. कित्याक म्हत्व आसलें? कित्याक गवडी अदीक आपल्या शेडयांचो मोग करतालो आनी जूय शेडयो आसल्यो थंय गवडी आपूण आपल्या शेडयांक चोरवाक व्हरतालो. बाबा भयणीनो, शेतकामती उपरांत शेताचो वावर करूंक तांणी मागीर कोमेस केलें. पूण म्हणटात की आदल्या करारांत पयले सुवातेर गवडी आनी शेडयो हांचो संबंद आदितान आसलो. हाका लागून जेन्ना जेसू किरीत भाशेन गवडी आनी शेडयांची खबर करता तेन्ना त्या जुदेव लोकांक आपली आदल्यो चाल्यो कश्यो आसल्यो आनी एका गवड्याचें काम कितें आसलें, शेडयांचो वावर कितें आसलो तो तांकां उगडास करता. शेडयांक
पड़ोन गौड़ी जायते पावटी आपली एक पर्यान शेडी सोडूंक तो सोदी नासलो न्हय म्हूण ती शेडी चुकोन वाट खंयच्यानूय गेली जाल्यार तो पाट हेर न्हयान न्हय शेडयो सोडून एक शेडी जी वाट चुकल्या तिचो सोद करूंक तो वेतालो. म्हणटकच एके भाशेन सगळ्या शेडयांचो ताका हुस्को आसलो आनी सगळ्यो शेडयो बरे तरेन तो राखतालो. कोणासोशी तो तांकां सांबाळून दवरतालो. गोय वाशेलां दुसऱ्यो हेर जनवरां तुवें रानवटी जनवरां येवन आपल्या शेडयांक खातली आपल्या शेडयांक ती किरीत भाशेन मारून उडयतले हो एका घुवड्याचो हुस्को आसलो. आज आमी शुभ वर्तमानांत पळयतां कशे तरेन जेसू आपूण ह्या पोरजेक पडून आपल्या सोशी येता. तांकां देवाची खबर आयकूंक तांकां मन आनी काळीज तांचें उक्तें आसा. अदीक आनी अदीक ती देवाक अंतरेकतात. अदीक आनी अदीक बरी खबर ती आपल्या जिवितांत ती आयकूंक सोदतात. हें पळोवन जेजू सगळो थोटकता आनी ताका तांचे चुचुरे दितात. कित्याक गुणी नासलेल्या परी त्यो शेड्यो आसल्यो. फारिसेव धर्मशास्त्री बाबा भयणीनो फकत कायदे झाडटाले. फकत कायदे कशे पाळपाचे ते तांकां दीस आनी रात ते सांगताले. पूण ह्यो शेड्यो अदीक आनी अदीक आपल्या आत्मीक जिवितांत बरेपण येवंक आपल्या जिवितांत देव तांकां नासलो हे परी त्यो आपूण हांगातूय जे प्रवादी आसले तांचे फाटल्यान वेताले. आनी हें पळोवन जेजूक चुचुरे दिसतात आनी तो म्हणटा तांकां एके सुवातेर बसुयात आनी आपली जी कितें जाणवाय देवासोशी ताणें घेतलेली ती जाणवाय दिवंक तो तयार जाता. बाबा भयण्यो हांव बरो गोरी हांव म्हज्या शेडयां पासून जीव दिवंक तयार आसा अशें जेजू म्हणटा. सोमी म्हजो गवडी कांयच म्हाका उणें ना अशें स्तोत्रांत आमी आयकतां ती वीसव्या स्तोत्रांत पयली ओळ. कित्याक जाय सोमी गवडी? कित्याक पांचवो चोरो मेळटा थंय तो आपल्या शेडयांक विसव दिता. एक गवडी आपल्या शेडयांचो इतलो बाबा भयणीनो त्रास घेवन तांचो परामोस करता की तांकां कांयच उणें जावंक तो दिना. बऱ्या चोरवाक पांचवो चोरो आसा थंय तो तांकां व्हरता. अशेंच कितें जेजू आमचें सवें करूंक सोदता. बावतिस्मा वरवीं ताचे वांगडी आमी ताच्यो शेडयो आमी दिसपोटी मिसाच्या बलिदानांत वांटो घेता. दिसपोटी देवाचें उतर आमी आयकता. दिसपोटी आमचें काळीज मन अदीक आनी अदीक जागोवंक तोच देव प्रयत्न करता. दिसपोटी आमचें जिवीत आनी आमचे वायट वस्तू वायट वाटो आमी बदलूंक तोच गवडी आमकां उलो मारता. खंय आमी आसा खंयचे परिस्थितीन आमी आसा खंयचे दोशेर आमी आसा तो आज आमकां उगडास आमी करुया. बाबा भयणीनो आज आमी देव मंदिराची खबर करता. जेसू म्हणटा जेन्ना फारिसेवान धर्मशास्त्री ताका किरीत भाशेन विचार करतात तेन्ना तो म्हणटा हें देव मंदीर मोडात आनी तीन दिसां उपरांत आपूण एक नवें देव मंदीर बांदतलो. म्हणगे आपूण पवित्र सभा घडून हाडटलो. आमी जावन आसा देवाचें मंदीर. भागवत पावलो म्हणटा दर एकल्याक आमकां देवाचें मंदीर कशें देवान रचलां. आमी फकत देवाक आनी देव आमच्या ह्या देव मंदिराक अदीक आनी अदीक फावो हें आमकां परतून परतून तोच देव उगडास करता. आमी कशे तरेन ह्या संवसारांत जियेता खरेंच देवाचें मंदीर जाल्ले परी आमचो जिवीत देवाक आमी भेटयता जाल्यार विचार करी. आसत त्या प्रश्नाक आमी जागृतायेन फुडो करता. आसत तें आमचें पातकी जिवीत सोडून दिवंक आमी तयार आसा. आमी खरेंच देवान आमकां बऱ्यो शेडयो संवसारांत धाडल्यात. त्या गवड्याचो उलो मारून आमचें जिवीत बदलून आमच्यो वाट्यो बदलून आमी खरेंच देवासोशी परतून येता जाल्यार आज आमकां विचार करया. अशें करिना जाल्यार परतून एकदां देवाक आमी आमचोच समर्पण करूंक वावरुया. आमचें जिवीत बदलुया. आमचीच पातकी वाट आमी सोडून दिवया आनी अशें त्याच गवड्या सभेंत परतून येवन ताचें राज विस्तारूंक वावरुया. Thank you.
आमच्या बाबा भयणी मोशी आनी तुमचे बलिदान सोर पदविदा देवा बापाक मानता तसलें सामून मागा. सर्वेस्पर आमच्या दोयार बापा आमची भेटोवणी मानून घे आनी हे सुवाते संस्काराची कृपा आनी आमच्या मागण्याचो फोड आमकां तुज्या भुरग्यांक मेळोसो कर हे आमी मागतांव क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. सर्वेस्पो तुमचे सव्यासू आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पोवीत बापा सोर पदवीदारांनी सासनाचे देवा सोर काड्यान सो थंय आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो तुजें घर प्रार्थनाचें घर तुंय तूं बिराड करून रावताय आनी उगुणीत उदारपणान तुज्या भक्तांक सुबाम देण्यांनी निरंतरी भरताय. हे पुरी तुका मानता तसले जिडीच्या परजोडान फांकणे तुज्या पवीत आत्म्याचे सोबीत सुंदर मंदीर तूं बांदून हाडटाय. आमीच ते तुजे मोहिमेचे जिवे मंदीर माती फातराचे मंदिरान तुजे विचलोले पोरजेक पवीत सोबेक तूं जोमयताय आनी थांबनासतना तिका पवित्रतायेन वाडयत आसाय. अशें हे जेजूचे पोतिनीक हिशोब नासलेल्या भुरग्यांनी संतोश बरीच जाल्ले आवयक सर्गीच्या वैभवाक तूं तयार करताय. देखून आतां देवदूत आनी भक्तां संगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्पर तूं स्वर्ग आनी संसार भल्ला तुज्या वैभवान सर्गी तुका सोय सोय सर्वेस्पराचे नांव येता तुका सोय बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या समय जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कोश्ट मरोन सुसूम वेचे आदी ताणें उडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणे हो तुमी समेस घेयात आनी खेळात ही मोशी कूड तुमचे पासत समोर पुजी. तीस पुरी जेवण जातूच ताणें काळज घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणे तुमी समेस घेयात आनी आतलें पियात ही मोश्या रक्ताची काळज नव्या आनी सासनी कोरराशें रगत पातकांचे बोगसणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस मनशा पासत तें वारोतले हे मशा उगडासा कुरात. बाबार्थाचो गुट पर गुटूया बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्ती पुढे उगडास करता आनी जिविताचो उंडो आनी सगळणीची काळज तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजू चिकुडान लोगो सेवतले आमा समेस्ता पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे प्रितुमीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागीन बापा फिलीप नेरे आमच्या गोंडी बापाक आनी सगळे याज्ञिकी वर्ग बरोबर तिका प्रतिमोगांत वाडय. पुनर्जिवनपणाचो भरवंसो धरून मेल्यान ते आमच्या बाबा भयणीची काकूत कर तांकांय तुजे इश्टागुतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोर जोडीत मुखार मोड पडूंक फावो कर. आमा समेस्तांची इवेदी भोंवतणी एकठांय जाल्ल्यांची दया करून आमी मागता. आंकवार मरे देवाची माय सांगाती चपोती भाग्यवन सुसे भाग्यवन धरून दिता आनी सूर काळी तुका मानवल्यान ते सगळ्या भक्तां बरोबर सासनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या चेसू वरवीं त्या चेसू सांगता त्या चेसू थांय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवीदार बापा सर वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासनांक. आमच्या सर्वणाऱ्याची आज्ञा मनान धरून
जेजून शिकवलेले प्रार्थन दीर घेऊन सगळी बरोबर म्हणूया आमच्या बापा सगळीच्या तुझे नाव पवित्र जाव तुझे राज आमकां येव तुझी खुशी सदा सदा तुझी संसारांचा आमचो दिसपटो ग्रास आमकां दी आणि आम्ही आमची चुकलेल्यांक बक्षिता तुझी आमची पात्रां बघूस आणि आमकां तांणी मृत्यू नाका पूण वायटांतल्या सर्वेस पुरासूर वायटांतल्या आमकां निवाद हें करून हे शिवितान सवस आमकां दी सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सरुंडाऱ्या जेजू क्रिस्ताची आण्या आमी बरोशान अत्रेकता तर आमकां तुजी उदार काकृती सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आखांतांतली वाटाय सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें दिशा दवरून तांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचे न्हय पूण जे पवीत सभेच्या बबाडताचे दीस घाल आनी तुजे खुशी परमाणें तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ तुजी येता आनी राजूत चलयताय सासनाच्या सासना सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सव्यासू माय मोगान एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेले संसाराचे पाप काटेले आमची काकूत कोर देवाचे शेले संसाराचे पाप काटेले आमची काकूत कोर देवाचे शेले संसाराचे पाप काटेले आमका शांती दी. ही देवाची शेले संसाराचे पाप काटती शेलेच्या जेवणा कापयल्यान ती सुग्नी सुभागी आत्मीक उमेवा खातीर मागणें मोगाळा जेजू तूं भोव पवीत संस्कारांत हाजीर आसाय म्हूण हांव सत मानतां. सगळ्या वस्तून हांव तुजो मोग करता आनी हांव तुका म्हज्या आत्म्यांक घेवन आशेता. हे घडयेक तुका हांव संस्कारांत घेवन शकना म्हणटत आत्मीक वाटेन तरी म्हज्या काळजांत ये. तूं म्हज्या काळजांत आसा म्हूण समजून हांव तुका वेंगयता आनी आखोच तुका एकवडटा. जे कडसून केदीच वेगळो जावं म्हाका दिवं नाका. आमेन. Jesus bora colha Jesus vai colha Surgi tanto dele Surgi uma caia Pone a ti cheio Tu canto com ele so that's come.
तुम्ही जीवे फातर कशी एक आत्मिक गौर बांधूंक पावतल्यात आनी एक पवित्र याज्ञिकी कूड घोट्टल्यात। प्रार्थुया। देवा आमच्या मोगाळ बापा, ह्या संवसारांत जियेतले तुजे पवित्र सोबीक सर्गीच्या जेरुसाल्याची तुवें खुणा करून आमच्या दोळ्या मुखार दवरल्याय। ह्या संस्कारांत वांटो घेवन तुजे कुर्पेचे मंदीर जावं आनी तुजे मोहिमेच्या निवासांत भितर सरूंक आमकां फावो कर म्हूण आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं। सर्वेस्पो तुमचे सोबे आनी सोर पदवेदार दिव। बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूं। वचून यात ह्या संवसारांत जिवे फातर आनी जिवे मंदीर कशें जिवंक क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा। खुशाल खान देवा शांति सोरुन Shanti Mai Sorun.